Chief Minister Dr. Pramod Sawant has appealed to private companies to actively contribute towards maintaining roadside greenery through their corporate social responsibility initiatives. He urged major industries to support efforts aimed at preserving Goa's green cover and strengthening environmental sustainability, stating that the corporate participation can play a crucial role in keeping the state clean, green, and ecological balanced. हांव आत्तां अवॉर्ड दिता आसतना डेक्कन कंपनीच्या CEO आनी ताच्या उलयलो ही झाडां आमी लायतली खरी बट ही कायमची आमकांच मेंटेन करप एकदां शक्य जायना बट अंडर द कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमी जर इनिशिएटिव्स घेतले जाल्यार हे खूब मोठ्या प्रमाणात मेंटेन करप शक्य आहा. तुमी जर हेजें ल्हानशें उदाहरण पळयशात जाल्यार ग्लॅनमार्क कंपनीन आमचो मांडवी ब्रिज सोंपल्या उपरांत टील सेक्रेटरेटच्या एंट्रन्स पर्यंत थंयसलें गार्डन हे कंप्लिटली पुला सकयलें हांव सांगता ग्लॅनमार्क कंपनीन डेव्हलप केलां आनी ग्लॅनमार्क कंपनीज ते मेंटेनूय करता तांचो बोर्डूय बी आमी तशाच पद्दतीन थंय लायला. म्हणून गोंयांत आसलेल्या जे कार्बन इमिशन करता आनी बाकीच्यांकूय बी नॉट ओन्ली द कार्बन इमिशन बट रेस्ट ऑल कंपनी ऑल्सो जो आपल्या कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीच्या अंतर्गत ह्या मिशनात आमच्या बरोबर वांटेकारी जावचे. आमचे कन्सर्न PWD इंजिनियर्स दे वील एप्रोच ते तुमकां एप्रोच जावंक ना आसत जाल्यार तुमी तांकां एप्रोच जायात. म्हाका खात्री आसा की पुराय गोंयांतल्यो सगळ्यो मेजर कंपनीज ह्या CSRांत इन्वेस्ट करतले आनी गोंयचे ग्रीन मेंटेन करपाक तुमचो सगळ्यांचो आस्पाव आसतलो.